इश्टानो, देवाच्या कामात आम्ही प्रामाणिक आसूंक जाय. मोगाळ बावड्यानो, आयज आमी एजराच्या 7व्या आविसरांत तशेंच 8व्या आविसरांत पळयतले. ह्या सुवातेर एजराच्या आदारान सुमार 2000 लोक जेरुजालेमांत आयले. एजराची खुशी आसली की ह्या लोकांक देवाचे कायदे आनी नीत हांची खबर आसची. आतां आमी पळोवया एजराचो 7वो आविसर 11 ते 13 वळींनी. इश्टानो, ही गजाल सोद जावन आसा की कोरेश राजा, अर्थशस्त राजा आनी दार्यावेस राजा इस्रायलाच्या पवित्र देवाक मान आनी मोहिमा दिताले. इस्रायलाच्या पवित्र देवाचे देवपण तांणी पळयल्लें आसलें. अर्थशस्त राजान ह्या सुवातेर स्वर्गाचो देव अशें म्हटलेलें आसा. मुखार ताणें एजरा आनी जुदेव लोकांक जेरुजालेमाक वचूंक परवानगी दिली. ह्या सुवातेर एक गजाल म्हाका उगडास येता. ह्या राजाच्या काळार तांच्या सरभोंवतणी जे सेवक आसले ते देवाचेर विस्वास दवरताले आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे चलताले. दानियल, नेहमिया, एजरा, जकारिया वा हागाय अशीं तांची नांवां जावन आसलीं. हे लोक अशे आसले की तांकां पळोवन ओन बावरती राजा खऱ्या आनी जिवंत देवाक वळखूंक पावले. हे देवाचे सेवक आपणाची बरे तरेन गवायकी दिनारे जावन आसले. दानियल आनी नेहमिया हे आपणाचो सगळोच वेळ देवाच्या चाकरेंत नासले, तर राजाची चाकरी ते करणारे जावन आसले. आनी राजाची सेवा करता आसतनाच ते देवाची सेवा चाकरी करीत आसले. आनी तांच्या वरवीं देवाक मान आनी मोहिमा मेवताली. आनी तांकां पळयणाऱ्याक देवाची जिवंत आनी खरी गवायकी कळून येताली. मोगाळ बाबड्यानो, कांय भावार्थी लोकांचो असो समज आसा की देवाची सेवा सगळोच वेळ केल्यार तो बरे तरेन घडूं येता व तो बरे तरेन जावंक शकता. पूर्ण वेळ देवाक दिलो तर देवाची सेवा बरी जातात अशें तांचें मत आसा. पूण ह्या सुवातेर जर आमी पळयलें तर हे तर पूर्ण वेळ देवाचे पसत नासले, तरी पूण देवान तांची सेवा आशिर्वादीत केली आनी तांच्या वरवींच जायते जाणांक तारणाची वाट उगडापी जाली. पावलून कोलोन्स्कारांक बरयल्ल्या चिटीन 3ऱ्या आविसरांत 23 आनी 24 वळीन अशें बरयल्लें आसा. तुमी करता तितलें सगळें काळजान करात. तें मनशाक न्हय पूण सोमयांक केल्ल्या परी आपले प्रोजेक्ट दवरला तें दायज तुमची मजुरी कशी सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास धरात. खरेंच म्हळ्यार तुमी चाकरी करतात ती क्रिस्ता दोनयाची. तशेंच पयली पेद्रून बरयल्ली चीट 2रो आविसर आनी 9वी ओळ. पूण तुमकां देवान काळोखांतली भायर काडून आपल्या विचित्र उजवाडांत पावयल्यात. आपली कर्तुबां वाखाणच्याक तुमकां विचून काडलेली कूळ, राजकीय याज्ञिकी कूळ, संस्कारलेलें राष्ट्र आपली खाशा पर्जा देवान केल्यात. मोगाळ बाबड्यानो, आमच्या सेवे वरवीं, आमच्या वागण्या वरवीं देवाचे गूण परगट जावचे हीच देवाची आमच्या संबंदी कशी जावन आसा. तुमी तुमच्या जिवितान आनी ज्या सुवातेर तुमी रावतात, काम करतात, भोंवतात त्या सुवातेर दानियेला भशेन, नेहम्या भशेन जर तुमचें वागणें आसत तर आयज जायते जाण जिवंत आनी खऱ्या देवाक वळखूंक पावतले. हे दोगूय जाण तांच्या अधिकाऱ्यां पासत आनी राजा पासत आशिर्वादीत अशें जावंक पावले. तुमी तुमच्या अधिकाऱ्यां पासत आनी तुमच्या सांगातान आसलेल्या लोकां पासत
आशिर्वादीत अशें जाल्ले आसात. मोगा इश्टानो, जण एका भावार्थ्यान देवाचें व्हडपण संवसाराक कळीत करूंक जाय आनी त्या पासत तुमचें जिवीत कशें आसूंक जाय हें पवित्र पुस्तकूच तुमकां सांगूंक शकता. सगळो अधिकार पवित्र पुस्तकाचोच जावन आसा. अर्थशास्त्र ही चीट एजराक बरयली. ताणें केल्ले आज्ञेक लागून एजरा आनी ताचे वांगडी हांकां तांच्या देशांत वचूंक परवानगी मेवली. तांणी देवाचे खोशे प्रमाणे तांच्या देशांत वयचें आसलें. त्या चिठींत बरयल्लें आसलें की तांणी त्या देशांत वयचें. खरेंच मोगाळ भाव भयणांनो, ओन भावार्थी राजा सुद्दां देवाक मान आनी महिमा दिता. पूण आयज भावार्थ्यांच्या मदेंच व्हड अस्कोताय उत्पन्न जाल्ली आसा. हें कित्याक? ते आयज संवसारांत पडल्यात त्या पासत. जे कोण जेरुसलेमांत गेले नात तांच्या पासत हांव कांयच उलयना. ते चुकले. तांणी जेरुसलेमांत वचूंकूच जाय आसलें अशें हांव कांयच म्हणना. जण एकल्यान खूद निर्णय घेवचो. देव जण एकल्याच्या मोता प्रमाणे तांकां परवानगी दिता. जर हांव पातक करतां तर तें म्हजे खुशेन. देव तुका आडोवचो ना. पूण जर तूं देवाचो वावर प्रमाणीकपणान केलो आनी करशी जाल्यार देव तुका ताचो इनाम दितलो. पवित्र पुस्तका प्रमाणे जर आमी केलें तर आमकां इनामी आसाच. मोगाळ भाव भयणांनो, जिविताच्या संदेशा वरवीं आमी देवाचे लिपलेले गूट उक्ते करून तुमकां दाखोळ करूंक सदांच ही कार्यावळ घेवन येता. खरेंच देवाचें उतर खंय आसा, कितलें आसा, कशें आसा हें आमचे जाणवायेन तुमकां आमी सांगूंक शकनात. तरी पूण देवान जो आमकां आदार दिल्लो आसा आनी जशें पवित्र पुस्तक आसा तशेंच आमी तुमच्या मुखार तें दवरता. कित्याक तातूंत आमची जाणवाय आमकां घालूंक नाका. मोगाळ भाव भयणांनो, एजराक नितीदाराचो अधिकार दिल्लो आसलो. एजराक राजाच्यो आज्ञेच्यो कवळ्यो दिल्ल्यो आसल्यो. ह्यो कवळ्यो म्हणजेच आतां आमी ताका पुस्तकां अशें म्हणूं येता. ताका दुसरे भाशेन स्क्रोलूय म्हणटात वो गुंडाळ म्हणटात. तातूंत पयलीं ते बरयताले आनी ते तशेंच दवरताले आनी जें कितें तातूंत बरयल्लें आसलें तें सगळें सोत अशें मानताले. एजराचो 7वो आविसर आनी 26वी ओळ. जुदेव लोक जेरुसलेमांत आयल्या उपरांत कितें करचें ह्या संबंदी हो कायदो आसलो आनी हो कायदो तातूंत बरयल्लो आसलो. दुसऱ्या उतरांनी सांगचें जाल्यार जेरुसलेमांत वेतकूच तांणी दुसरे खंयचेच गजालीचेर लक्ष लावूंक जायनासलें. जें काम तांकां दिल्लें आसलें तेंच काम तांणी करूंक जाय आसलें. इश्टानो, थोड्यांक दिसता देवाचें काम केन्नाय आमी कशे तरेन करूं येता. आमकां त्या कामा संबंदी कोणूच विचारणारो ना. पूण हे लोक विसरून वेतात की सगळ्या कामां परस देवाचें काम कठीण जावन आसा आनी तें तितलेंच म्हत्वाचें जावन आसा. तें आमी वेळाच्या वेळार करूंक जाय. जें काम आमकां दिलां तें आमी प्रमाणीकपणेच करूंक जाय. मोगाळ भाव भयणांनो, एजराच्या 8व्या आविसरांत जे लोक एजराच्या बाराबर जेरुसलेमांत आयले तांची नांवां ह्या सुवातेचेर दिल्लीं आसात. एजरान आपणाच्या बाराबर लेवी लोकांक वरची काळजी घेतलेली आसली. तांच्या सांगाता देवाचे चाकरूय गेल्ले आसले. इश्टानो, देवाचे चाकर तुमच्या आमच्या सारकेच आडामासाचे मनीस जावन आसात. तेय मनान आमच्या सारकेच जावन आसात. तांकांय जायत्या गजालींची भिरांत दिसता. जायते फावटी आमी तांकां विसरूनच वेतात. एजराकूय तांच्या दुस्मनांची भिरांत दिसताली. एजराचें पुस्तक 8वो आविसर आनी 21वी ओळ. एजरान उपास करच्या पासत लोकांक सांगलें आनी सोमतेराच्या देगेर मागणें करच्या पासत तांणी सगळ्यांक आपयलें. तांकां देवाची खुशी कितें आसा ही जाण जावन घेवंक जाय आसलें.
एजराचो 8वो आविसूर 22वी आनी 23वी ओळ. तो ह्या लोकांक म्हणटा, हांव राजा कडेन गेलो आनी ताका सांगलें की दोनयाचो हात आमचेर आसा आनी तो आमच्या दुस्मनाच्या विरुद्ध वेतलो आनी आमकां आमच्या देशांत पावयतलो. उपरांत ताणें सोमतीराच्या देगेर जमा जाल्ल्या लोकांचेर आपणाची नदर घातली. तांच्या गोराब्याचेर आनी भुरग्यांचेर तांणी नदर लायली आनी जेरुजालेमांत वयच्या रस्त्याचेर जें दूख आनी संकोच येवचें आसलें ताचेर तांणी येवजून पळयलें. खरें पळयल्यार राजा कडेन ताणें आदार मागूंक जातालो. तांच्या सांगातान कांय सैनिकूय घेवंक जाताले, पूण राजा कितें म्हणटलो हें ताका पडून गेल्लें आसलें. म्हाका दिसता तुमी देवाचेर विस्वास दवरून आसात अशें राजा म्हणटलो, म्हणूनच ताणें राजा कडेन आदार मागूंक ना. मोगाळ बाबळांनो, जायते फावटी आमी देवाचेर विस्वास दवरच्या बदलेक आमच्या सोर भोंवतणी आसल्या लोकांचेर आमी विस्वास दवरतात, राजाचेर विस्वास दवरतात. दूख त्रास जे कितें आमचेर येतात ताका आमी पळयतात, पूण जर आमी आमची नदर दोनिया देवाचेर दवरली तर आमकां केदींच कांयच उणें जावचें ना. एजराचें पुस्तक 8वो आविसूर 31वी आनी 32वी ओळ. ह्या जोम्या बरोबर राजान जायत्यो वस्तू धाडून दिल्यो. भांगार, रुपें, आयदनांय धाडून दिल्लीं आसलीं. ही सगळी गिरेस्तकाय याज्ञिकाच्या हातान सोंपोवंक दिल्ली आसली आनी ताकाच लागून तांकां आदाराची गरज आसली. तांचेर देवान आपणाची नदर दवरली आनी ताचे देशांत तांकां पाठयले. इशानो, जे देवाचेर विस्वास दवरून आसात ते केन्नाच लोजेक पडनात. स्तोत्र बरोवपी आमकां सांगता 121वें स्तोत्र 4 आनी 8 ओळी की देव आमची राखण कशी करता. हें स्तोत्र तुमी वाचून पळयात. एजरा आनी ताच्या बाराबर आसलेल्या लोकांनी देवाचेर विस्वास दवरलो आनी देवाचो आदार तांकां फावो जालो. व्हड अडचणांतल्यान वेता आसतना देवानच तांकां आदार केल्लो आसलो. देवाचे दूत तांच्या सोर भोंवतणी आसले. देवाचेर विस्वास दवरणाऱ्यांक देवान लोजेक पडोंक दिवंक ना आनी राजाचें नांव देवाच्या मुखार व्हड जावंक पावलें. जेरुजालेमांत सगळ्या मोलाच्या वस्तू सयत ते 3 दीस रावले आनी उपरांत ताणीं सगळ्यो मोलाच्यो वस्तू मंदिरांत हाडून दवरल्यो. एजराचो 8वो आविसूर आनी 34वी ओळ. मोगाळ बाबळांनो, एजरा सगळे वाटेन प्रामाणीक आसलो. ताणें कांयच वांकडें व तिकडें केल्लें ना. इश्टानो, देवाच्या कामांत आमी प्रामाणीक आसूंक जाय. प्रामाणीकपणान आमी देवाची सेवा चाकरी करूंक जाय. एजराचें पुस्तक 8वो आविसूर आनी 35वी ओळ. ह्या सुवातेर 12 बोकड्या संबंदी सांगलोलें आसा आनी हे इस्रायलाच्या 12 वंशा पासत आनी तांच्या पातका पासत तांची भेट केल्ली आमकां ह्या सुवातेर पळोवंक मेळटा. जुदेव लोकां पासत ही गजाल चड म्हत्वाची अशी आसली. गुलामपणांत आसलेल्या सगळ्या जुदेवांक आपणाच्या देशांत वयची खोशी आसली आनी त्याच पासत जिवंत देवाच्या मुखार तांकां भेट करूंक जाय आसलें आनी तांकां स्वतंत्रताय घेवंक जाय आसली. आतां नव्या आविसरांत आमकां कितें दिसता तें आमी पळोवया. पवित्र पुस्तकांत आसलेल्या म्हत्वाच्या मागण्या संबंदी जर आमी पळयलें तर ह्या सुवातेर आमकां हें एक म्हत्वाचें अशें मागणें दिसता. गुलामपणाच्या दिसांनी तांणी केल्लें व्हड मागणें ह्या सुवातेर म्हणजे नव्या आविसरांत आमकां पळोवंक मेळटा. हें मागणें 3 पुस्तकांनी आमकां वाचूंक मेळटा. हीं 3 पुस्तकां जावन आसा एजरा, नेहमिया आनी दानियेल. एजराचो 9वो आविसूर आनी 1ली ओळ. ह्या सुवातेर इजिप्ताच्या लोकां संबंदी सांगलेलें आसा. इतलेंच न्हय तर बाकीचे विदेशी लोक जे आसात तांच्या संबंदी सांगलेलें आसा.
ह्या स्वातेर दाखयिल्लें आसा हित्ती हे लोक बळवंत अशे जावन आसले. तांणी जायतीं म्हत्वाचीं शारां बांदलेलीं आसलीं. इफीस, स्मरणा, ट्रॉय हीं शारां तांणीच बांदलेलीं आसलीं. पूण ते लोक मुर्त्यांक बोजनारे जावन आसले. त्या लोकांपासून इस्रायली लोकांनी आपणाक वेगळे अशे दवरूंक जाय आसले. पूण तांणी वेगळे अशे दवरूंक ना. ते तांचे भितर मिसळ जाल्ले आसले. जेन्ना इस्रायलाचो पयलो पंगड जेरुजालेमांत आयलो तेन्ना तांकां निराशपण आयलें. हागाय पुस्तकाचें शिकोवप करता आसतना आमी ह्या संबंदी चड पळयतले. एज्राचें पुस्तक 9 आविसूर आनी 2 ओळ. ह्या सुवातेर तांच्या वडिलांनी लग्ना शिवाय वायट कामां केल्लीं आसलीं. तांणी देवाच्या मुखार व्हड चूक केल्ली आसली. तांकां जो हक्क आसलो तो जबाबदारेचो जावन आसलो. ते ह्या लोकांपासून म्हणजे मुर्त्यांक बोजणाऱ्या लोकांपासून वेगळे रावूंक ना. त्याच पासत तांचे मदें मुर्ती पुजा येवंक पावली. लोकांची अंतस्करणां पातकांत बुडोवन गेल्लीं आसलीं. तांणी लग्नाचो पवित्र संबंद सांबाळूंक ना. कोणाय कडेन ते लग्न जाल्ले आसले. पूण एज्रान तशें कांयच केलें ना. ताणें आपणाचें जिवीत वायट गजाली पासून सांबाळलें. एज्राचें पुस्तक 9 आविसूर आनी 3 ओळ. जेन्ना एज्रा जेरुजालेमांत आयलो तेन्ना 75 वर्सांनी ते त्या सुवातेचेर आयलेले आसले. आनी जेन्ना 2000 लोकांच्या सांगातान एज्रा त्या सुवातेचेर आयलो तेन्ना ताका मंदिराचें काम पूर्ण जाल्लें दिसलें. पूण शाराच्यो वण्टी आजून बांदूंक नासल्यो. त्या सुवातेर आसलेलो लोक दुखी आनी वायट परिस्थितीन जियेतालो. ते अनभावार्थी मनशां मदें मिसळ जाले आनी तांचेशी तांणी लग्नाचो संबंद जोडलो. इश्टानो, आयज जर आमी पळयलें तर संवसार सोबांनी भितर सरलेलो आसा. लोक सगळे तरेचे वायट काम करीत आसात. तांचे मदें आयज कांयच बरें पडना. आतां एज्राचो 9 आविसूर 4 ते 6 ओळींनी आमी पळोवया. तांच्या पातकाक लागून एज्राक बरोच धोको बसलो. ताका व्हड दूख जाल्लें आसलें. ताच्या सांगातान आनिकूय लोक आसले. तेय ताच्या दुखान एक जाले. तेय लोक देवाची भिरांत दवरणारे जावन आसले. जे लोक पातकान व्हांवत गेले तांच्या पासत कोण मध्यस्थी करतलो? खरेंच आयज आमी ह्या संवसारांत पळयता. पवित्र पुस्तक आयज आमच्या हातांत आसा. आमी वाचतात, ताजेर आमी नियाळ करतात. पूण पातक करपाचें मात आमी सोडिना. आमकां जाय तशें वागपाचें आमी सोडिनात. मोगा इश्टानो, आयज जर आमी आमकां जाय तशें वागले तर आमच्या पासत कोण मध्यस्थी करतलो? एकदां आमी पातकां तर आमची कबूल केली. परत आमच्यांनी ती करूं येता? खरेंच आमकां देवाचोच आदार जाय. आमचें जिवीत एज्रा सारकें जावंक जाय. एज्रान जसो देवाचो वावर केलो त्या प्रमाणेच आमचोय वावर आसूंक जाय. मोगा भाव भयणीनो, हांव जाणा तुमकां जायतीं दूख आसा, त्रास आसा. व्हड संकश्टांतल्यान तुमी वतात. सर भोंवतणी आसलो लोक तुमकां दूख आनी त्रास दिता. पूण एक दीस आमकां व्हड इनाम मेळटलो. तर इश्टानो, तुमची आयज कसली मागणी आसात? आनी आमी तुमचे पासत कितें करचें आनी खंयचें मागणी करचें? आयजूच चीट बरय आनी म्हाका कळय. हांव तुमच्या पासत मागणी करतां. तर इश्टानो, ही कार्यावळ हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळींत आमी परत